प्रपंचांत दोन प्रकार मूर्ख आसात. आता आमी खंयचे प्रकार खंयच्यांत पडलो का. एक प्रकारचो मूर्ख म्हळ्यार काही करनासतना पुरा देवाला भार घालून बसता. देव करता हें करता देव आसा म्हणून. आनी दुसरे प्रकार मूर्ख अशें म्हळ्यार देवारी काही भार घालनाशी स्वप्रयत्न म्हगेलो प्रयत्न पुरा जाता हांवूच करता म्हूण ते प्रकार धोरण तागेलें आसता. आतां आमी खंयच्या प्रकारान पडटा पळोवंक. फस्ट की सेकेंड. वयता म्हळ्यार आतां आमी कितें एक वेळ कितें करता म्हळ्यार देव आसा म्हणून आमी निश्क्रीय जाता, प्रयत्न करनात. आनी थोडे लोक खंय करता म्हळ्यार केवल पुरुश प्रयत्न आसा पळय ताजेर म्हण आतां तुमी म्हणल्या बरें आमी कशें करता म्हळ्यार देवार भार घालच्यो, देवाला आश्चर्यांत पुरो काम करता आनी देव कोणाक साथ दिता, कोणाक हात धरचो म्हळ्यार कोण प्रयत्न करता तांकां हात धरता. बसयले कडेन कोण पोसता आमकां, तशें आमी भक्ती करता. सो आदी तुमी म्हणल्या बरें आमी दोनीय म्हळ्यार एकडे न्ही तेकड न्ही टोटल अवलंबून ना आमचे आमी. एट द सेम टायम खाली देव ना म्हणून बसनात आमी. सो हें बेस्ट कॉम्बिनेशन. जाल्यार अल्टिमेटली कितें कशें करता म्हळ्यार प्रत्येक एक्टिविटी पुरो करतना लक्ष थंय उरता. आतां पुरा देव करता म्हणटा जाल्यार साध्य आसा केन्ना त्या स्टेजार पावता तूं. आमी तशें न्ही काम अवॉयड करच्याक देव आसा म्हणटात, काम चुकोवच्याक काम करचें नाका आमकां, तसो आनी कांय करना. उदाहरण घेतलें आमी तें कुस्ती करता जाल्यार घेतलें न्ही आमी. कित्याक म्हण निरंतर रामालें नांव घेता आसता हळशी म्हूण नाय तो कडे जा पळोवन घेतलो जाल्यार आमगेलें तशें न्ही. थोडे जाण हांव थोडे वेळ तूं तशें पूण हांवें कशें जाता कॉम्बिनेशन. देवार भरोस घालता, देवाला आश्रय जावं आमकां. भक्ती करता आनी प्रापंचीक कर्तव्य कसो आसा तें करता. तें करनासतना आमकां कसो जालें मेळना. आतां पुरो आमी साधना मार्गांत आसाची तांत म्हणटा ती श्रद्धा जाय म्हणून. ही श्रद्धा म्हणटा ती म्हळ्यार अनेक अर्थान सांगता जाल्यार डीप फेथ. श्रद्धा म्हळ्यार कशें जालें डीप फेथ. फेथ वेगळें डीप फेथ वेगळें. आतां पयलो लोकांक फेथ आसा बट डीप आसा ती ना. म्हळ्यार श्रद्धा एलिमेंट लॅकींग. श्रद्धा उरता अनुभव जाता तेन्ना आनी डीप जाता ती. आतां चड लोकांक कितें अनुभव जालो नाशिल्ल्याक हें कशें जाता म्हळ्यार देव करून दाखोव मागीर आमी भक्ती करता. थोडे लोक तशें भक्ती करा मागीर देव फल दितालो. सो सुमार लोकांक हांवें पळयलें देवान पयलीं कोन्न दिवं काय मागीर तो करता खंय हो देवार उपकार करता. म्हळ्यार हें कशें सांगता म्हळ्यार तुमकां मातशें सुमार लोक आयले तशें हें संत ना येना आनी खंय खंय घेवन येता न्ही म्हळ्यार तुमी तें करा म्हण. पयलीं जावं खंय संत जेन्ना तो करता खंय मागीर संत देवाक कशें करचें पडलें. तागेलें चूक ना कशें की म्हळ्यार कारण मस्ती करून पाप ताका जालें ना म्हण तांकां बेजार आयलो. कोण आसा न्ही गेले कडेन हेंच म्हणटा ती थंय केल्यार पुरो जालें आमकां हे वेना ते वेना पयस केलो अशें फिलींग येता. एनीवे तें डीप श्रद्धा आसा न्ही तें ताका तुमकां कशें जावं म्हळ्यार त्याग जावं. आतां तुमी परत संत लोकांलें चरित्र घेयात. त्याग नासतना कोण वयर आयला पळय मिराबाई, पुरंदरदास, मागीर तुकाराम, ज्ञानदेव. आतां हें घेतल्यार तुमी मध्वाचार्य, राघवेंद्र स्वामी, शंकराचार्य 5 वर्सां काप सोडून वच न्ही तो.
हां हय ध्रुव आसा प्रल्हाद आसा हय त्या फॉर एग्जाम्पल तुमी दिलें आमगेलें कसो जायना आतां आमगेलें वर्स कितलें 5 वर्स एग्जाम्पल दिवन तुमी वयकेन आम धान्य करची ना तें कशें जातालें हें कशें जातालें आसून बरो विचार येता न्ही सोडको मनीस म्हणटा न्ही म्हळ्यार एक हें आमगेलें लॅगिंग आसा म्हणजे त्याग म्हणला आसता न्ही आनी देव कसो करता म्हळ्यार पुरा पिल्ड तुमगेलो त्याग पळयता 4 आठवड्यान न्ही आमगेलो त्याग कसो की म्हळ्यार रुपयान 10 पयशे 20 पयशे घालचे आनी तेन्ना कशें देवा लागीं अपेक्षा करची म्हळ्यार द फायनल टेस्ट ऑफ त्याग तुमगेलो एंटायर बॉडी देवा दिवचा तयार आसा की आत्मसमर्पण म्हणटात रेडी आसा की विचार करतात ओके न्ही फुडलें येस म्हणून येना आमगेलें आनी हें पुरा तुमी जर घेतल्यार संवसारूच ताणें अर्पण केल्लें आसा सुदामाल पळय लग्न समील पळय तुकारामाल पळय ताका जेवणा ना घराक जेवणा ना आतां आमकां एक वळ कसून तर ना जाल्यार पुरो येच्यान येता बाप उपास आसा तें आसा उपास गेला अशें तशें सो हें म्हळ्यार तुमी आतां एक त्याग प्रिपेर्ड फॉर एनी एक्सटेंट तन मन धन बॉडीली त्याग जावंक आमगेलें तें शरीर प्रथम अधिकार कोणाले देवालो शरीरावर कोणालो अधिकार फर्स्ट देवालो फर्स्ट कोण आयकूंक आमी आनी फाल जर मागलें देवान सांगलें तूं तुगेलें पुरें डेडिकेशन म्हाका म्हळ्यार वी शूड बी रेडी आसा की ना हें ना कोणालें ना आनी थोडो वच हें करता तें करता असो विचार आमगेलो येता हो शरिरावर प्रथम अधिकार कोणाक देवा ताजे नंतर बाकी लोकांक कळ्ळें सो फर्स्ट आमी कोण आयकूंक म्हळ्यार देवाक आयकूंक आनी हें बरो लोकांक पसून तेन्ना म्हळ्यार ताणें सांगलें की तूं जागोन समज एग्जाम्पल घेयात तरडी नाशिल्लो कडेली शारदा मात येवन सांगता ताका न्हय हें तूं कर काम आमकां ऑप्शन नाता कनकच आसता थंय जाल्लें आसा तो जायना म्हणटा म्हाका राजी जावका तें जावका हें जावका म्हणून तो म्हणटा 1 मिनीट आसा नाजाल्यार तूं मरतात कसो म्हणून सांग म्हणून आतां कसून जालें जीव ओड न्ही राज मागीर तो म्हणटा ना तुगेले दास जाता म्हणटा म्हणात तुमकां दास जावंक जाल्यार भक्त जावंक जाल्यार देव कश्ट दिता सुलभार भक्ती जायना आतां म्हाका दिसता तुमी भक्ती करता एक ना एक तापत्र कारण पळय की सरळ सरळ कोण येना ह्या मार्गाक तशेंच परत लोकांनी येवंक आशिल्लें न्ही कितले लोक आयले की बट हाजे अर्थ तशें न्ही की कश्ट आशिल्लो परत येता म्हणून कांय गॅरंटी ना सो आमगेलें स्टार्टींग पॉयंट कशें म्हळ्यार अनेक प्रकार तापत्रय देवाला आयले देवाला आयले नंतर ताका म्हत्व कळ्ळें आनी मुखार वचपा म्हणून आमकां पुश्य मेळ्ळें देवाल्या अनुग्रहान आमकां गुरू मेळ्ळो आनी मुखार वाट आमकां मेळ्ळी सो त्या दृश्टीन तुमी परत त्याग करता आनी सेकेंडली सेवा सो तुमी आतां त्याग करता आसा न्ही अशें धरा परत करता आसा न्ही म्हळ्यार टू वॉट एक्सटेंट रिक्वायर्ड एक्सटेंट की न्ही हें वेगळें हो विशय वेगळो बट तो त्याग करता सेकेंड सेवा करता आसा की करता आसा म्हळ्यार कसन की एक यथा बुद्धी यथा शक्ती परत करता ते कितले पर्यंत करता दॅट इज डिफरंट ती केल्ली सेवा परत टोटल पावल्या की त्या देवान गुरून डिसायड करता तो गुरू आबुरची ताकाची तो कितले पर्यंत सेव करता तागेलें इंटेंशन कसो न्ही हें परत अवलोकन करून घेवन मागीर तो रिपोर्टींग रेकमेंड कोण करता गुरून करता सो गुरू प्रसन्न जाल्यार हरय प्रसन्न जाता हें तुमी 2 लक्षांत दवरतात निरंतर त्याग म्हणून आमगेले खातीर कोणीय करता आमगेल्या कुटुंबाक कोणीय करता परत लोक ताजे खातीर करतात आमकां कसोच जावकाक म्हळ्यार लोकां खातीर करतलो जावका कोणा खातीर
लोकां खातीर करता जावं कोणाक गरज आसा ताका तें पावता. मुलाजान पर अन्नदान म्हणे हें म्हणे 50 आयटम म्हणे 60 आयटम म्हणे कोणाक दिवपाचें आमकां? कोणाक गरज ना ती. अनेक वाटेन पळयत जेवणां ना तांकां कोण कसं ना. आनी आमगेले लोक आपोवन घेवन परत भरता. आनी मग वयल्यान कसं म्हणटा म्हळ्यार अन्नदान 20,000 10,000 लोक अन्नदान हें खंयचें दानांत हें कावंट जायना. सो ताचे खातीर तो त्याग म्हणटात तुमी तो रियल त्याग करा आनी कोणाक आवश्यकता आसा ताका ते तुमी डायवर्ट करता. सेकंडली सेवा भावनी. सेवा म्हळ्यार तुमी अनेक रितीन परत करता आसाची आनी जालें जाल्यार तितलें तुमी जास्ती टायम युटिलायज करता. अनेक लक्षात दवरता तुमी सेवा म्हळ्यार जनार्दन सेवा जनता जनार्दन म्हणटात. लोकसेवा ही सुद्दां हाची सेवा जी आसा खंयची देवाल सेवा. तेन्ना तुमकां परत गुरू मार्गदर्शन दिता तेन्ना तो तुमकां सांगता हें करा तें करा हें करा म्हण कारण तेंचें सगळे दिवस सेवा म्हळ्यार देवाल पुजा पासून जप तप आरती करची न्ही. हें सेवांत कोण जाता. डिजर्वींग कोण आसा पळय अनाथ म्हणा की हेल्पलेस कोण आसा आनी कांय ना एक समाधान दिल्या पुरो. मुखार एक इन्सिडंट तशें आसा. म्हाका वतना सांगलें की ना दोग लोक वचून आयुर्वेद डॉक्टर लेगीत तें कशें प्रिपेर करचें सांग म्हणटात मेडिसीन. तेन्ना तो म्हणटा तें वचून घेवन या म्हणून दोग लोक तशें परत सांगता तो दाखयता परत म्हणून एकलो वता आनी 2 दीस टायम दिता. 2 दिसांनी घेवन येता तो जाल्यार गुरुजीला सांगता वता नश जालें अंकल पांय मोडून पडिल्लो घरांत आनी कसं जालें तें उज्ज लागिल्लो हें लागिल्लो जाल्यार तें हांव वचून तुमी सांगिल्ले प्रमाण घेवन आयलो. आनेकलो 2 दिसांनी खाली येता. हो कसो लेखता ताणें कसांनी हाडिल्लो ना म्हणून हांवूच श्रेश्ठ म्हूण गुरुजीन सांगिल्लें आसा कोणें करता तो श्रेश्ठ. मागीर ताका गुरुजीन निमगिताची तूं हाडलें की ना म्हणटा करून जालें. तो म्हणटा हांव वताना एकलो एक्सिडेंटान मरता पडिल्लो आनी ताका व्हरून घेवन हांव ट्रिटमेंट दिलें. 2 दीस म्हाका ताका गेले आनी हांव वचून आतां घेवन येता म्हण तो म्हणालो शाबास म्हणटा. कळ्ळें तुमकां. आतां हाणें कसलें केलें म्हणून ताका स्वार्थाक केलें आपलो श्रेश्ठ म्हूण म्हणटा म्हणून. ताणें थंय कसलें केलें सेवा भावन तागेलें आसा ताका शुश्रूश म्हणटात. ताका सेवा भावन आशिल्ल्या गुरून सिलेक्ट केलें. सो देव हांगा कशें करता म्हळ्यार तूं कसलें हाड दिलें हें परत ना तें तो खंय करता तुमी कोणाक कितले लोकां पावताचे तें पळयता. कितले लोकांक दोळ्या उदक पुसताचें तें पळयता. कितले लोकांक धैर्य दिता तें पळयता. कितले लोकांक टायमली तुमी पावतात तें देव पळयता. सो ताचे खातीर हांव म्हणचें इनिशियली हें पुजा हें पळय आमी करताची नॅक्स्ट स्टेज खंयची म्हळ्यार न्ही हें लोकल सेवा आनी हें असल सेवा न्ही कोणाक गरज ना आसा पळय. आतां गव्हर्मेंट परत स्कीम तशें न्ही तें परत गॅरंटी स्कीम म्हणाले 90% लोकांक गरज ना ताची. आतां पळय तुमी 2,000 कोण ते बायलांक आनी मेळटा पळया कारां फिरतल आसाच. घरांत जाय तितलो फ्रीज गिज पुरो आसा इलेक्ट्रिसिटी फ्री आनी हांगा 4 बल्ब घाल लोकांक ताणें पयशे दिवपा पडटा करंट बील भरता. असो पुरो आमगेलें असाध्यन कसलें प्राप्त जायना. एक आमकां लक्षांत दवरता विशय कृष्णान भगवत गीतांत आमकां एक हें दिलां आसा अश्युरन्स माय डिवोटी वील नेवर पेरीश. कसो तें माय डिवोटी म्हळ्यार म्हगेलो भक्त केन्ना नाश जायना हें विश्वास आसा की तुमकां आसा की ना आसा. म्हणून तुमी हें लक्षांत दवरतात कित्याक आमी भक्ती केल्या नंतर तागेलें प्रोटेक्शन आमकां आसा तें बिलीव तुमी करता बट आमगेलें ना तें केन्ना संकट येता पळय आमी देवा विसरतात. हें तुमी थोडे प्रिंसिपल्स बेसीक आसता गट्टी धरा मनांत कित्याक म्हळ्यार
जाल्यार भक्त तशें करता तुमी भोगभगी म्हणटा भशेन न्ही. सो माय डिवोटी वील नेवर पेरीश. आनी हें कोणालें एश्युरन्स देवालें. आमी देवाले गुरू लागीं एश्युरन्स मागचें न्ही एक्चुअली. आतां आवय लागीं आमी मागल्यार बरें जालें कणकी की तूं पळयत म्हूण गॅरंटी दी म्हूण. तें आमी देवालें मागचें ना तशें. ऑन द कॉन्ट्री देवूच आमकां म्हणटा न्ही म्हगेलें रक्षण तुमकां आसा म्हणून. सो तें बिलीफ तुमगेलें उरता. सो देवाले भक्ताक केन्ना नाश ना म्हण तुमी कसं करता त्या प्रकार भक्ती करा आनी पळय तुमी रिजल्ट. आनी आज आमी परत जिवंत आशिल्ले आसल्यार बिकॉज ऑफ दॅट त्याच म्हणून देवान आमकां लागला न्ही. आतां भक्ती कितले तें वेगळें बट आमकां कितें दिसता तें आमी एक सिन्सियर करता म्हूण. देवाक जाय तशें करता की ना कितें डिफरंट थिंग. गुरूक जाय तशें करता की ना कितें दॅट इज अ डिफरंट थिंग बट वी आर डुईंग. आनी आतां म्हाका सिरियसनेस कळटा आसा. वेर वी आर लॅगिंग आमकां डे आफ्टर डे पुरा कळटा आसा. आनी परपक्क जावंक आमगेली भक्ती पूर्ण जाली ना हें पुरो आमकां कळटा आसा. हाजी आत्म म्हणटाची अमर्त इज फ्री फ्रॉम ऑल बंधन. देवा बंधन आसा की तुमकां कसलें बंधन. देवाला अंश आसा न्ही तुमगेले. तो केन्ना फ्री आसा तुमकां कसलें फ्री ना. ताका 3 कारणां सांगल्यां. आमी बंधनां पडचा कारण म्हळ्यार आमकां संतान अपेक्षा संसार अपेक्षा आसा. कसलें आसा संतान आनी संसार अपेक्षा. आतां उदाहरण जेन्ना व्हड जाता आसा सोयरीक सोयरीक जावका म्हणून ना न्ही जाल्यार आमी कसं करपाचें म्हळ्यार तो एक रूल जाला तो सोयरीक करता म्हणून. सोयरीक करता नातो पळोवका तें पळोवका हें पळोवका. सो बंधनाक एक कारण म्हळ्यार एट्रॅक्शन टुवर्ड्स संसार संतान अपेक्षा. सेकंड कारण धनसंग्रह संपत्ती. आतां पुरा कसले वाडोवन घेवन बसले तुमी. तें प्लॉट हें प्लॉट इन्वेस्टमेंट म्युच्युअल फंड आनी खंयचे खंयचे ते कशाला वाडोवन घेवन बसले तुमी. कित्याक तुमकां दिसता की हें आमकां फ्युचराक रक्षण करता हें आमकां पावता म्हणून. तिसरा आमकां नाम जावं प्रसिद्धी. संबंधनाक 3 कारणां आसा. एक संसार अटॅचमेंट अपेक्षा. दुसरा धना अभिलाषा धनाभिलेशा धन कनक तेंपला. तिसरा कसं की म्हळ्यार आमकां प्रसिद्धी जावपाक. आतां कशें जाता मनशा वयर कोणाक मनशा कोण देवा वयर विस्वास ना पळय तो विचारान तूं उरता मुखार कसलें कोण पळयतलो पयस दवरनाल्यार कसं करतलें. हांवें एकलो आसल्यार कसं तशें. आतां एक्चुअली आमी कसं विचार करता म्हूण ना. तुमकांच अशें दिसता हांगा एकली आमी ती कुलकर्णी आमी घरा गेले पळय ते पयर सरलें खंय हय सरलें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार तूं हॉस्पिटलाक वता म्हूण सांगून गेलें वचूं न्हय म्हळ्यार तिणें ग्रंथ घेवन हातांत घेवन बसल्या आनी येताना पळय ग्रंथ हाता आसता कोणाक उपदर ना कसलें ना कसलें कसलें ना. ते घरांत खंयचें घरा आशिल्लें आमी पळयलें. हांव तातूंत व्हड संत अशें म्हणना. आतां पळय ती कसले अपेक्षा आशिल्ली कांय ना. दिवस काडले की ना ताणें कसलें ना अशें सेक्युरिटी नासता जाल्यार कापड आनी पळय एक कापड न्हेसता ते 2-3 लांब पळयलें. हांगा येताना जाल्यार ते कितें ताजेर आयले आनी लास्ट ते ज्ञानेश्वरी ग्रंथ हांगा दिवंक गेले. पूण म्हाका दिसता तिका तें एक डिजायर की विश आशिल्लें तें दिवंक गेलें. पण असो लोक रिलीज जाता संवसारांतल्यान तो फ्री जाता. सो आमी बंधनांत पडटाची बिकॉज ऑफ दीस 3 फॅक्टर्स. पूण आमी हें पुरा उणें करतात. फायनली अशें जाता कोणालो कोण ना म्हूण संवसारांत. हें पळय म्हगेलो पूत म्हगेलो भाव कोण ना
मेगेल म्हणलं अशें एकलोच म्हण हांवें कशें करता म्हळ्यार सबस्टिट्यूट तुगेलो कोण माळसा, तुगेलो आवस कोण माळसा, तुगेलो बाप कोण माळसा, तुगेलो भाव कोण, बहीण कोण, परत म्हण सर्व लोकांना कशें करता संत लोकांना बंधू भगिनी कळणे, माता पिता परत तमेव माता तमेव बंधू सखा तमेव तोच फ्रेंड तोच बंधू तोच बाप आहे. तसंच भावन तुमगेले येवप आनी इन रियालिटी वयता कोण येता पळय तांकां गेले जाल्यार तशें मागीर सोण वता पुरो. बट एकलोच आसता ताका सोण ना, पुरा सोण वता जाल्यार एकलो सोण ना आमकां. आनी हांव मागीर प्रत्यक्ष लायफान पळयलें केन्ना म्हणटा हांव कितें म्हळ्यार आय एम रिकलेक्टिंग नाव चायल्डहूड डेज आसा न्हय, बट रियलायजेशन अशें जालें की माळशेन पयलीं धरून हात धरलो. हें केन्ना की रियलायज जावंक आशिल्लें म्हाका, बट रियलायज जालें, बट नेवर लेट म्हणटा न्ही, बट रियलायजेशन एट टेकन प्लेस. तशें तुमकां सर्वांक ती भावना उरता जालें की म्हळ्यार देव सोण दिना आमगेलो मातशें आसता तो. आनी आय स्टील फील इट इज अ रियलिटी की देव आसा म्हूण आज आमी ह्या स्टेजाक पावल्याची. नाजाल्यार खंय वचून कितले दिवस हॉस्पिटलांत तुका काडक आशिल्लें, अर्द लायफ तांत वता आशिल्लें आमकां. एक आनी दोन प्रॉब्लम जाले, हजार प्रॉब्लम येता, इंडिविज्युअल हेल्थ प्रॉब्लम, फॅमिली प्रॉब्लम आसूं. विथ ऑल दॅट वी आर सर्वायवींग. हें देवाल ग्रेस, दॅट इज वर्किंग. सो हें तीन तुमी लक्षांत दवरचें. पुरो साधना मार्गांत आमी आसात आतां आनी हें रिपिटेडली हांवें सांगिल्लें आसा. साधकाक देवा वयर भक्ती कितली आसा पळय तितलीच गुरू वयर उरकाम. ताका डिफरन्सिएशन करचें ना, डिस्टिंक्शन करचें ना. सो देवा वयर आशिल्ली परमभक्ती गुरू वयर आसले मात्र त्या गुरून सांगिल्लें ताका अर्थ जाता आनी तें काम करता सगळें. सांगिल्लें आयकना जाल्यार तें प्रयोजन कसलें ना. गुरूले कितले वर्स कोण काय प्रयोजन ना. सो ताजे खातीर हांकां गुरू ब्रह्मा गुरू विष्णू म्हणचे कारण तें. आमकां हिंदू धर्मांत खंयचे आसा पळय तुमी, इवन आतां मुस्लीम तुमी पळयले आसतले, गुरू म्हणले नंतर तांकां एक हें आसा. इवन अकबर घ्या तुमी, आदिल शा, कोण सुलतान घ्या, पूण गुरू म्हणले नंतर तांकां एक आसा. हिंदू देव एक्सेप्ट करूं नासता, बट गुरू म्हणल्यार ताणें पुरा एक्सेप्ट केल्लो आसा. पुरो मुस्लीम लोकांना पळयलें. आतां साईबाबांनी पळया तुमी, तेच कॅटेगरी घेता. तें परम प्रेम देवा वयर जावपाक लागली, सेवा भावन येवका, त्यागबुद्धी येवका. आनी एक लक्षांत दवरता तुमी, त्याग केले शिवाय तुमकां देवा वयर प्रेम येना. कळ्ळें? प्रेम येना. त्याग म्हळ्यार कसो, मेगेल म्हळ्यार कांय उरना. पूण तुकारामालें हांवें सांगलें पळय, वर्सा एक वता तशें सस म्हयने एक पीड गेले म्हण तशें. आतां मेक आस्त गेल्यार सगळे दीस माथ्याक घेवन बसताचे. मेगेल गेले म्हण कश्टान केलें हांवें म्हण. ताणें कसो म्हण एक पीड गेले म्हण आंगड बंद जालें, बाट नंतर खंयचा आनी कसो गद्द गेले कळ्ळें. तेन्ना तें सूट केलें ताणें. तें बॉदरेशन न्हय तें. कितलो आसता पळय तितलें बॉदरेशन न्हय. पळयता बसका तुमी, सर्टिफिकेट पळयता बसका, कितलें इंट्रस्ट मेळ्ळा तें बुडता की कशें तें एक टेन्शन. ताका कसलें टेन्शन नाशिल्लें. म्हूण ताका म्हणटाची मेगेल म्हणून कसो नासल्यार तें उरता. कसो उरता? मेगेल म्हणून कसो नासा तें उरता. मेगेल म्हणून आशिल्लें कशें जालें, देव एकलोच. तो केन्ना वचची पळय, तो वचना. आतां मेगेल म्हणून आशिल्लें कोण आसा आमगेलें गी, आवय ना, बापाय ना, आनी थोड्या लोकांक चेडूं की बायल की कोण ना, बट देव आसा. सो तशें मेगेल म्हणून कोण आसा उरतलो फायनली देव एकलोच. आनी मेगेल म्हणून कोण लास्ट तांकां आसा पळय ताजें मातशें पडटा. इतलें न्हय, मेले नंतर जाल्यार तेका आमकां लूट आसता. आमी जल्मा येवचे पयलीं आसा, जल्मान आसा, आयले नंतर आसा, आनी एंड पर्यंत आमकां लूट आसता. म्हण आमी केन्ना कशें करता म्हळ्यार ते संबंद आसा पळय देवाले, आयज काल संबंद न्हय आमगेले ते. आमी ब्रेक करून घेतले, ते ब्रेक करना तुमी. सो तें परत तुमी इफ इट इज ब्रोकन, इफ द लिंक इज मिसींग न्हय,
ट्राय टू रिएस्टॅब्लिश रिटाय करता तुमी आनी ताजेर आमगेलो प्रॉस्पेरिटी डिपेंड्स ऑन दॅट. प्रॉस्पेरिटी म्हळ्यार ही लौकीक प्रॉस्पेरिटी न्ही, आध्यात्मीक प्रॉस्पेरिटी आमकां तेंय जाय आसा. जाल्यार लौकीक प्रॉस्पेरिटी पुरो पळयला आमी जल्मान तूं ताच्यान उद्दार जालें मागीर जालें ना. उद्दार जाल्लो आसल्यार आमी येनाशिल्लो हांगा. ताच्यान जर आमकां मेळचें आसल्यार ते जल्मा येनाशिल्ले आमी. सो कसंकी उरल्या म्हूण आमकां जल्माक घाल्या देवान. म्हूण देव कसो म्हणटा ह्या जल्माक तुमी साद्य करून घ्या. आनी आतां तुमकां देवान कसो उण केल्या पळय. उण केलें की कोणाक ना. हांगा वय म्हणटा ती घराक हांगा आयकसान परत वय दिसता. श्रेश्ठ मनुश्य म्हाका सांगितलें पॉयंट. मनुश्य जल्म दिला, भक्ती करता म्हणून बुद्धी दिल्या, सत्संग दिला आनी गुरू प्राप्त करून दिले. हें अलग विचार करा तुमी, अलग हें पळया. फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां व्हड बंपर गिफ्ट करून मेळ्ळी मनुश्य जल्म. कित्याक सुण्याक माजराक परत साधन करचें येना आनी तें पोण उरता. आमकां तशें न्ही, साधन करचें योग आसा. नंतर पुरा लोक भक्ती करचे की पळय. आज भक्ती केन्ना मेळ्ळी अन्नप्रसाद म्हणून 1 घंटा गेलो, आतां अशें करून रावले प्रसाद देवलो, प्रसाद खाला आयलो म्हण खाली जेवणार पासून जायना. जेवण खाण करून संत खंय जाता. तुम्ही निरंतर एक मनशा बद्दल विचार केला ताणें वैर येवका, तागेलें बरें जावका, ताका देवा लागीं हाड कांय विचार उरता. पळय तशें जालें. पेडूचे थोडे लोक आयले, 2-3 लोक आमकां दान करचें आसा हाजें म्हणून. पयलें म्हळ्यार खाली अन्नदान केलें कसं येना. म्हण आमी कितें करता ती तांकां कसलें हें खर्च ना. आमी तो पयशे दिता, केन्ना वाडचें न्ही. म्हळ्यार तुमी खाली अन्नदान न्ही, तुमी कसं करा म्हण, तुमी कसं तरी करता. कसं तरी करा म्हण. मागीर ताणें लेक्चर ना पयशे स्कीम म्हणून. म्हळ्यार तांकां कसलें ना, पयशे किश कशें आमी चार्ज करना ती. आनी तुमी कसं तरी करा, खाली पुरें हें करून पयशे दिवन वचचें न्ही. आमी भितर घालून बसचें. ताका खंयसर दिसलें आयले ताणें कडेन. हांव म्हणलें तुमी जेवणाक कितले लोक आपोवन घेया. तो पयलो 5 म्हणालो. कळ्ळें तशें ना म्हळें, हांगा कसलो नंबर ना. डोंट रिलेट दीस टू द मनी. कितले पयशे दिता रिलेट करनाका. की दितलो तो न्ही आमकां, दितलो देव दिता. जाल्यार आयले ताणें, आज आयले तुला पुजा केली. बट द डिफरन्स आय हॅव सीन, ताका ती भक्ती देवा बरी पळयला. तांगेले फिलिंग्स परत पांय पडचें, हें करचें, नेला हें करचें, आड पडचें, वीच वॉज नॉट दॅट. म्हळ्यार अवकाश आमी क्रिएट करता. म्हण तुमकां परत कसलें म्हणटा एग्जांपल दिवचें म्हळ्यार, whenever you get an opportunity, you try to turn it. आनी तुमकां तेंय तर मन आसा की आमी करता म्हणून देव वाट दाखयता. तुमकां देव पुरो अवेलेबल करून दिता. तुमकां जर ताका हेल्प करता, ताका भक्ती करता म्हणून तुमच्या मना उरता. जाल्यार आमकां राज कशें म्हळ्यार होच करना आनी तो कसलें करता लोकांक. हाका करचें हाका कोणाचें सांगून दिवका. असल परिस्थिती आयज आमगेले आसा. सो ताणें केलें, इतली खुशी जाली. आतां एक मनीस भक्ती करून कसं खुशी जाता पळया, तागेले खंय खुशी आमकां जास्त जाता. की ताका एक आनंद मेळ्ळे देवाच्या सान्निध्यान, तो हे रियल आनंद म्हणटात. सो त्या विचारान तुमी करता. सो आतां गुरू मस्त लोक आसा ती रिपिटेडली आमी गुरू लक्षण क्वॉलिटीज पुरो पळयता ती. आनी अशी गेम म्हळ्यार हें पुरो रिपिटेडली सांगता उरकात तुमकां. एक लक्षण म्हळ्यारी कारुण्य निधी, रिजर्वायर ऑफ कायंडनेस. अपार करुणा उरता तागेली. सर्व समस्याक तागेले सुख दुख्खा बद्दल अपार करुणामुर्ती म्हणटा न्ही. मग तागेले लोकांले कश्ट दूख केसन आसा पळय तो पावता. दुसरा तागेलें स्वस्वरूप आसा पळय शिश्यालें, तागेलें स्थितीगती म्हणटा ती कंडिशन, ताका वेवस्थीत निरुपण करता. तागेलें
बद्दल तागेलें स्वरूपाचो तागेलें लक्षणाचो आनी अशें करता की ताका खंयचे संशय येवनी. इट शूड बी व्हेरी क्लियर. आतां तुमी टायम टू टायम पुराय येताची आनी त्याच्या टायमार तुमी पुराय सांगता उरताचे आमी ही शूड इम्प्रूव, हांगा इम्प्रूव करता, थंय इम्प्रूव करता. सो परत तुमी लक्षांत दवरता आनी ताजे ऑन दॅट बेसीस न्ही तुमी साधन करता. आनी डोंट कॅर एटिट्यूड, नाल्यार कशें जाता जाय जाल्यार घेवचें, नाका जाल्यार तें उपयोग ना. सो यू शूड टेक इन टोटल, टोटली तुमी हें एक्सेप्ट करता. तिसरा, ताका शास्त्र ज्ञान उरता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार हे संत लोक खंय शास्त्र अभ्यास केला तांणी, तांकां ज्ञान खंयचें जाल्यार एक आसा ताणें उलयलें शास्त्र. पाठशाला वचका म्हूण ना ताणें, तो फालतू उलयना. ताणें उलयलां पळय शास्त्राक अनुसार आसता तें. सो देव तांगेल्या मुखांतर तसलींची शुद्ध विचार तो प्रकट करता. शास्त्र म्हणल्यार कसं न्ही, शुद्ध विचार. ते शुद्ध विचार तांगेले आसता, ते पोल्युटेड थॉट्स येना. तर गुरूक शास्त्र परिणिती उरता, म्हळ्यार शूड बी एक्सपर्ट इन रिलिजियस स्क्रिप्चर्स, ताका शास्त्र म्हणटात. ताज्यान खंय जाता म्हळ्यार तुमगेलो संशय निवारण जाता, दृढ विश्वास बसता. जाल्यार हांव पळयलें सुमार लोक गुरूक कन्फ्युजन क्रिएट करता सर. हें देवाल म्हणनाका, तें देवाल भजन करनाका, हें व्रत करनाका, तें व्रत करनाका. सादा भूत प्रेत अशें पळय ओके सांगलें एक ब्राह्मणान, तें सोडून घेवन ईश्वराल करनाका, ब्रह्माल करनाका, विष्णूल करनाका, गणपतील करनाका. हाज्यान खंय जाता म्हळ्यार लोकांक ऑलरेडी कन्फ्युजन आसा मायंडांत. कन्फ्युजन कंपाउंडेड म्हणटा. कन्फ्युजन कसं करता म्हळ्यार आनी कसं म्हणलें तशें. सो हे असल गुरू जर आसता समाजाक कसं प्रयोजन. लोकांक कसं जावपाक म्हळ्यार क्लॅरिटी. आतां तुमी एग्जाम्पल जर घेतल्यार कलियुगांत तूं मोस्ट पावरफूल गणपती देवी मारुती परत सांगिल्लें आसा. विष्णू फायनल पळय, बट पुरा लोक त्या लेवला पावनात न्ही. पुरा लोक एकदम आकाशात पावनात न्ही. आतां एक एग्जाम्पल घेया, विष्णू आकाश म्हणलें का, आकाशात पावचे होते तुमकां ना, स्टेप चडून वचका न्ही. तेन्ना कसं की म्हळ्यार त्या स्टेपा मदीं कोण म्हणटा ते इम्पॉर्टंट आमकां. आनी पंचायतनांत गणपतीक स्थान आसा पळय न्ही, गणपतीन अनुग्रहास कांय करचें ना तुमकां. प्रथम गणपती थंय करता तेजी, आनी हें फ्रॉम एक्सपिरियन्स रियालिटी एंड इट इज प्रूव्ड. सो ताचे खातीर आमी खंयचे एक्सेप्टेड आसा पळया तांकां जावन कोण उलयचे अभ्यास प्रवृत्ती समन्वय. नेक्स्ट, निरुपेक्ष बोधन. तागेले अपेक्षा कांय ना तुमगेले कडच्यान. अशी बोधन अशी उपदेश करचे की फालतू हांण दितलो. थोड्या लोकांक तशी अपेक्षा आसता, तागेलें बरें जाल्यार म्हाका कितलें जातलें, इतलें जातलें म्हूण. गुरूक घेवता तशें कसं ना, तागेलें दिवचें मात्र आसा. गुरूला कसं की म्हळ्यार वन वे ट्रॅफिक. आतां खंयचे तुमी कोणा तरी हांण दी म्हणून कसं नासता तुमी. ताका कोण आसलें मात्र न्ही तुमी हांण दिवचें, की न्ही. कोण आसलें मात्र. आनी सेकंडली कशें जाता की म्हळ्यार मागनासलें तुमी हांण दिता न्ही, ताणें कांय सांगिल्लें ना तुमकां, हांण दिताय म्हळ्यार कशें जाता डायरेक्शन थंयच्यान वयर येता. सो एक बेसीक क्वॉलिटी, बेसीक रिक्वायरमेंट ऑफ एन आयडियल गुरू ती म्हळ्यार तागे लागीं खंयचे अपेक्षिशा लागीं उरलें. कित्याक तागेलें कॅर देव घेता, आमी घेवका म्हूण ना. मुखारी तर अपार ज्ञान उरता तागेलें. ही शूड बी फाउंटेन ऑफ नॉलेज. ट्रेजर म्हणटा न्ही, ही शूड बी ट्रेजर ऑफ नॉलेज. आतां मस्त कडेन जाता वाद विवाद जाता त्या परंपरेन. पयर मागचे परत तशें आशिल्लें तें. ते पळय कोण योगी लोक जावन गेले न्ही, मठाधीश पुरा,
गेल कडेन वादविवाद जाता आशिल्ले, आर्ग्युमेंट कावंटर आर्ग्युमेंट तेंचे विन जाता आशिल्ले. तसले ते सांबाच गुरुले उरता. तागेले आयडियोलॉजी, तागेले सिद्धांत, तागेले तत्व स्ट्रॉंगली ताणें प्रतिपाद करता. हांव उदाहरण जर घेतलें न्ही, हांव खंयचे वयर सकयल अशें म्हणून सांगना. 3 सिद्धांत प्रॉमिनंट आसा. अद्वैत, द्वैत आनी विशिष्ट अद्वैत. द्वैत फिलॉसॉफी शंकराचार्य, द्वैत मध्वाचार्य, अद्वैत शंकराचार्य आनी विशिष्ट रामानुजाचार्य. शंकराचार्य कसं म्हणटा की म्हळ्यार अहम ब्रह्मास्मी, आय एम ब्रह्म. आनी म्हाका मी एग्जाम्पल घेतलें शिश्यालें. हाणें अहम ब्रह्मास्मी म्हणटा, ताणें अहम ब्रह्मास्मी. पुराय लोक ब्रह्म घेवन गेल्ले. बट ब्रह्म जावचें योग्यच आसा, साधन कर. द्वैत कसं म्हळ्यार सोल इज डिफरंट फ्रॉम इंडिविज्युअल सोल, डिफरंट फ्रॉम सुपर सोल. मध्वाचार्य कसं म्हणटा की म्हळ्यार फातर आनी उदक एकच की, भांगर आनी सिल्वर एकच की, तांगेलो अभिप्राय तो. भांगर भांगर न्ही, डायमंड डायमंड कडले तुमचे वजरी हें आंकोर घेवन इक्वल म्हणल्यार कशेंच की म्हणून ताणें कसं म्हणटा की म्हळ्यार एट नो स्टेज मॅन कॅन बी, इंडिविज्युअल सोल कॅन बी एज परफेक्ट एज सुपर सोल. आनी म्हाका आय एग्री विथ दीस. कित्याक म्हळ्यार परलोकान हरी जाल्ले आसलेली, हर एक स्थान उरना आशिल्लें. पळय कितें परलोक कमांड जाता आशिल्लें. तो एक हरी, हो एक हरी आनी एक हरी. म्हणून ताणें कशें केलें की म्हळ्यार सर्वोत्तम हरी, सर्वोत्तम दिवांतो दिवोत्तम वायू. दिव्यांत कोण सुप्रीम म्हळ्यार दिवोत्तम मारुती. देवांत उत्तम कोण म्हळ्यार सर्वोत्तम हरी. सो मध्वाचार्य म्हणटा की हरी इज हरी आनी मनुष्य मनुष्यची, जीव जीवची, देव देवची. सो रामानुजाचें डिफरन्सिएशन येता तें कॉम्बिनेशन कसं केलें चड आमकां तें इम्पॉर्टंट न्ही. मागीर नेक्स्ट क्वॉलिटी कसं की म्हळ्यार प्रसन्न चित्त. प्रसन्न चित्त म्हळ्यार गुरू केन्ना चर आसा पळय ते केन्ना प्रसन्न उरता. ताणें रडीचं तोंड करून बसले, तो कोणगे रडीचं तोंड घेवन येता. हागेलो प्रॉब्लेम ताका सांगला. तुका लोकांक रडीच कडेन गुरू रडता आनी शिष्य रडता. तागेलो प्रॉब्लेम ताका सांगता, तागेलो तो सांगता. सो एनदर इंडिकेशन, सायन ऑफ गुरू इज तो तागेलें सुख दूख केन्ना सांगना आनी सांगनाय ताणें. तांकां कसं लायक म्हळ्यार तागे लागीं उरता तें सुख दूख. सांगता भोंवचें न्ही. पळयलें की हांव कशें आसा तें तशें न्ही. तें सांग, तूं कोणा सांगनाका. तुगेलो बगू चुकता कडलें तें वांट नाका. आनी दुख्ख वांटना, सूख वांटता. ताजें आमी कसं करता की म्हळ्यार आमगेलो प्रॉब्लेम परत सांगून घेवन लोकांक परत डिस्टर्ब करचें. हो ऑलरेडी डिस्टर्ब आसा कडलें. त्या लोकां वयर मागीर तो म्हणटा म्हाका एक टेन्शन तागेलें. कडे पुराय लोकांक टेन्शन, हागेलें एक टेन्शन म्हणलें, 10 लोकांक टेन्शन वांटलां. सो प्रसन्न चित्त, प्रसन्न वदन म्हणटा आमी. केन्ना गुरुलें एक इंडिकेशन म्हळ्यार तो केन्ना हसत उरता. ताका प्रॉब्लम आसा म्हणून कोणाक कळना. तागेलें दुख्ख कोणाक सांगना आनी सांगलें ताणें. मागीर तागे लागीं दैवी संपत्ती उरता. म्हळ्यार क्वॉलिटीज, डिवायन क्वॉलिटीज. देवालो कसलो गूण आसा पळय ते गूण परत तागे लागीं उरता. आनी एक इम्पॉर्टंट क्वॉलिटी म्हळ्यार सुज्ञान म्हणटात, स्वस्वरूप ज्ञान. तो कोण म्हणटा गोत उरता.
आज एक सिंपल प्रश्न क्वेश्चन जर केला ती तुमकां कशें दिसता भक्ती वाडटाच की स्टॅग्नंट आस की डिक्रीजिंग? वाडटा आसता. फॉर एग्जाम्पल ते परत कोण फक्त इतलेच दिसतं की देवाला भक्ती करता आणि तेच एक मागे आम्हाला दिसतं की तेच्या तुगेले हात भितर आमकां मुखार ना एक्चुअली तशें आसता एक्चुअली गोश्टी म्हाका तशें कसं ना तें प्रारब्ध म्हणटा न्ही तें रिजल्टान भोगता आसा न्ही तें बघून काडटा तें आनी तें सांगलें म्हणून घेवन कशें जाता म्हळ्यार कॅरी फॉरवर्ड जाता म्हणून कसं जल्मांत तूं बघून काडटा तुमी कितलो भोगता पळय तितलें बरें तुमकां नॅक्स्ट जल्माक क्लियर जाता तुका. सपोजींग आशिल्लो भंय जाल्यार म्हणून खंयच्या हाजे कश्ट दुख्ख आयल्यार डोंट गेट डिसअपॉयंटेड धैर्यान काडा तुमी वच म्हण पुराय येवं म्हणटा आनी इतलें म्हण काय कळ्ळें तुमकां इतलें म्हण आनी काण घे म्हण सांगता पुरो सुलभ तें त्या स्टेजार येवका मनशान साधन्याचे पुरा स्टेज तें बरा त्या स्टेजार पावल्या नंतर असल विचार येताचे पण ते विचार्यान आनी आमकां रियलायजेशन केन्ना जाता म्हळ्यार देवान ते कश्ट आसा पळय दॅट इज ब्लेसिंग इन डिस्गायज म्हणटा लेखताना आमकां पुरो अशें दिसता आनी ताका फण घालता लोक आसाचे तूं इतलें कोन्न अशें कशें जालें म्हणून म्हाका लायफान तें जालें लोकांक पळय म्हण आनी इतलें करून घेवन बायल कशी गेली आतां गणेशाला गेलो म्हणान कसं ना म्हण म्हजे जाल्यार कांय ना हागेलें कांय ना तोच तागेलो प्रारब्धारी येता वता आतां कशें आतां पळया तुमी अंतल वता की ना होय की न्ही खंयच्या टायमार आयले तुमी होय की न्ही हांगा बसून उरता की तुमी तशेंच तो ताका टायमार वता तो कसाले गेला म्हणजे ताका आन्सर ना तो बच्चाक आयला सो प्रत्येक मनीस केन्ना म्हळ्यार तागेलो प्रारब्ध भोग आसता पळय जाल्यार एक तो खंय मेला कशें मेला तें इम्पॉर्टंट. आतां उदाहरण जर घेतलें हें मरण म्हगेल्या प्रत्येक सांगता म्हगेल बायल मात म्हगेल्या हातान तो अशें आनी लास्ट हांव म्हळें म्हाळसा स्मरण कर जाल्यार हें गणेशान जाल्यार तिका लास्ट पळय आनी दोळ्या दोळ कॉन्टेक्ट जालें म्हळ्यार ताका क्लियर जालो आनी म्हाका दोनीय अशें दिशिल्लें पयलें बायल गेलें तेन्ना एक उत्तम लोक प्राप्त जाले आमकां वायट दिसता यंग एजार गेले मरचो प्राय न्ही बट खंय जाता रियलिटी जावट एक्सेप्ट आज ना फाल्यां जाताच मे बी एज डिफरन्स आसतलो म्हळ्यार आनीक 10 वर्स तें उरता आमकां कळ्ळें मागीर 5 उरलें आनीक 10 उरता आशिल्लें आनीक 5 उरता हें ताका एंड ना 70 तशें 75 जाता 80 पसून उरता आशिल्लें कळ्ळें रे 90 तेंट जावन आनीक 2 वर्सां 100 जाता आशिल्लें ते चक्कर म्हणटा आमी चक्कर ऑफ 99 म्हण ते चक्करांतल्यान भायर येवका आतां तशें पळयल्यार विवेकानंद कितले वर्सां गेले 39 शंकराचार्य कितले खबरच न्ही आं 29 अशें कितें करता हय 29 ज्ञानेश्वर कितले ज्ञानेश्वर समाधी कितले घेतली 18 की 20 आसा समाज घेवची एज कितें समाज घेवची एज नाही न्ही तें जाल्यार आनी कसं बसपी आमी 80 वर्सां कसं केन्ना 18 वर्सां करून गेले आमी आनीक भजन जप तप पुजा करता बसले म्हणून तांणी कसं जाता तांगेर एक निर्दिश्ट काम आसा पळय खंयची कामां आयल्याची तेज्या नंतर ते रावना सांगता आतां थंय गव्हर्मेंट ऑफिसा वता अशें लेखा तुमी तुमगेलें काम जालें होय की न्ही सर्टिफिकेट दिलें राबता की तुमी थंय नोबडी वॉन्ट्स टू से दॅट तशें आतां प्रत्येक संत लोकांनी कशें केलें म्हळ्यार ते बरें खुशयेन
मरशाल तर तुकारामाक वैकुंठ विमान आहे कुशेर घाल मी जातो माझ्या पुढे जातो ती काही नाही आणि मी जातो म्हणता लास्ट मग सांगतात कसं एक सुंदर बंधन पडे आम्ही जातो तसाच म्हणताची मनुष्यानं इवन मरणात सुद्धा सुख पावं यू शुड बी हॅपी टू लिव्ह दिस वर्ल्ड त्याला मग तशें जायना सुखान कोणाच पडल्या बट मरणाची तोंड गेल्यान कितलें म्हणटा की जाता म्हणजे दुःख येता हे मनुष्यत्वाचं परिस्थिती जाता सो ताजे खातीर ह्या पुरा सोल्युशन कसं मेळाली तुमगेल भक्ती वाडोवता खंय का भक्ती वाडोवका आनी केन्ना भक्ती वाडटा पडलें तें बंधन पुरा ऑटोमॅटीक वता प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल जर घेतल्यार जाता आमकां कितके लोकांक दूर दवरले पळय की न्ही दूर दवरले म्हणून तुमकां बेजार आसा की ऑन द कॉन्ट्ररी एक पिडा बॉदरेशन गेलें म्हणून कितलो तुमगेलें संपर्क बंधन म्हणटा पळया तितलो आमकां भक्ती करपाक चान्स कमी जाता रिसेप्शना वचचें हाका वचचें ताका वचचें आतां कशें म्हळ्यार ट्रेन पुणे फूल मुद्द्यान आसात 5-5 दिवस सुरू जालें ट्रेन म्हळ्यार तो 5 दिवस ताका ऑब्लिगेशन थंय वचचें हांकां थंय जाय ताका थंय जाय आनी वयल्यान येना जाल्यार तुमगेल्या घरा कसले काय ना हो अपसेट जाता कारण म्हाका सांगता न्ही 2000 लोक आयले हाका एक सर्टिफिकेट घेवचें उरता कळ्ळें आपण हांव कशें केलें वचत की आतां काय समवेर वन शूड पुट एन एंड टू दीस आतां पयलीं आमी पळयलें सान वाडलीक म्हण हाजे बद्दल हांव कांय म्हणना पयलीं परत वाडलीक म्हळ्यार आमी ते साखरे पुडी परत बांदता हांगा वच ना म्हाका न्ही तें आमकां तें बरें काम म्हळ्यार तेन्ना पेंडॉल गिंडॉल कांय ना परत आमी हेल्प करता आनी केळें दिवचें आनी सकाळीं आसा न्ही कोण थंय व्हडले येता पळय परगांवच्यान तांकां मात्शें टिफीन मागीर 10 घंट्याक तें केळें घेवन मागीर सिधा जेवण आनी जेवण कशें म्हळ्यार 4 to 5 आयटम्स एक भाजी तेंपर आसपाक गशी तें सारू आनी पापड चिकन आनी कांय आतां खंय जालें पळय आय एम नॉट पेईंग दॅट इज अ डिफरंट थिंग कळ्ळें तुमकां म्हळ्यार कशें जाता म्हळ्यार लोकलांत कशें जालें की म्हळ्यार देवालय वचचे खंयची आमी बळयतनाची दैहीक रिक्वायरमेंट कसं नासता पळय शरिराक कसं तेंचे बडयता आनी शरिराक कसं करता पळय हांगा उरता तें शरीर हांगा उरता तें हांगा उरता कित्याक फायनली हातून केन्ना प्रयाण करता पळय एकलो वता हें पुरा जगील पुरा हांगा मुंकून वता तें कशें आतां कितलो आत्मान परत तुमगेलो घेवन गेला तो गोबी मंचुरियन म्हण हें पुरो आमी कमी करता काय म्हळ्यार हे लॉकडावन पुरो कोण न्हय तशें न्ही आमी करच्याच पळय 99% ऑफ द एक्टिविटीज आर मिनींगलेस आनी कोणें आयकना ताचें आतां मस्त लोकांनी कशें केलें देवस्थान परत हॉलांनी बांदलें आदी थंड म्हळ्यार हॉलांत कोणें करना आनी खंयचे पाप आतां आमकां कशें दिसता म्हळ्यार आमीच एक बांदिल्लें हांगा प्रॉपर युटिलायजेशन जावंक आमकां दिसता तांकां दिसना न्ही कित्याक म्हळ्यार तांगेलें इगो आसता पळय तांगेलें प्रेस्टीज उणी जाता खंय केलें रे रिसॉर्टांत केलें हांगा 10 रुपया दिना तो लोकल टेंपलाक ते 1.5 लाख घालून दिता सरळ दिता थंय एटिट्यूड आमगे लायफान मनुष्य हें एटिट्यूड चेंज जावपा तागेलें प्रियोरिटी चेंज जावपा तागेलें आनी पूण आमगे रॉंग प्रियोरिटी आसा ते रॉंग प्रियोरिटी रायट प्रियोरिटी येवका आनी रायट प्रियोरिटी म्हणटा हेंच खंयचें ते मार्गारी येवका सो कशें तुमगेली भक्ती वाडटा तेन्ना तुमगेलें बंधन उणी जाता आशा अपेक्षा उणी जाता आनी म्हाका दिसता आमगेल्यान तूं भांगराचें हेजे बरें कोणा पिशें ना आसा की ना फुडें दिल्यार
कोणाक इंट्रस्ट नाच वय की नाही हांगा दवरलं की आमकां नाका पळोवन जाल्यार तें घेवं काय घेवं का प्लॉट घेवं का कसं ना आतां आमकां दिसता सान घर आसल्यार पुरो म्हूण मेंटेन करचे प्रॉब्लम आसा पयलीं तशें न्ही व्हड जावं का तें जावं का कोणी येना 3 बेडरूम बांदून घेवन बसता आमकां ब्रॉडली पळयलें एक वर्सांत कितले गेस्ट कोणी येना जाल्यार 3 बेडरूम बांदता कोणी गेस्ट आयल्या म्हूण एक गेस्ट आयल्या मात न्ही बेडरूम हें म्हण गणितच म्हळें अज्ञानाचे वापर म्हणटाचे आनी दॅट अज्ञान प्रूव्स टू बी व्हेरी कॉस्टली वी आर पेईंग फॉर दॅट इग्नोरन्स आज पयलीं आमी कसं करता आसता पळय अज्ञानाक पेनल्टी भरता आसा तेन्ना ज्ञान जालें पळय हें पयलो प्रॉब्लम सॉल्व जाता आमकां आनी जाणे मनशाक पयशांची गरज ना गरज आसा ती ना तो पयलो भरपाची जबाबदारी आसता ताका आनी पयशे नाशिल्ले तो वचून येता विवेकानंदाचें एग्जाम्पल हांवें सांगलें तुमकां अमेरिका गेलो तेन्ना पाप्पा पयशे ना तागेले गेल्लो पयशे खाली तो खंय रॉंग डेस्टिनेशन वचून पावता खंय वच म्हणून वचना गेल्लो पयशे पुरा खाली आनी ताका ड्रेस गीस पळोवन एक भिक्षूक म्हणून ते लोक अशें म्हणटात जाल्यार तांतू तांतू देव कोण त्याला बुद्धी दित न्ही आनी कोण ट्रेना वता आनी ताका लागीं पाक पयशे ना भूक जाल्या पोटाक एक पयशे ना पाक म्हणाले म्हाका तांतू तांतू ते ट्रेना बसी लाक पळोवन घेवन कळ्ळें सोन घातले दीस पुलीस पेलो कळ्ळें अशें कितें म्हणून मागीर ताणें कसं लेखलें इंडियन लोकांक इंग्लिशांनी कळना आनी मागीर इंग्लिशान सर केलें कळ्ळें तांकां हें जालें पश्चाताप जालो कारण तां म्हणालें आय एम नॉट सीईंग द फुल्स फॉर द फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम मोरूक लोकां पळयतलो तुमगेलें जालें पयलीं पळयलां बरें आतां थंय खंय वचना आतां अशेंच धरा तुमी उडपी स्टेशन तें ट्रेन पावलें अशें म्हणटाना मेंगलोर एक स्वीट मार्टाक देवाल एक ताका इंडिकेशन गेलें की आमकां संन्यास येता ताका स्वीट व्हरून दवर आनी हो थंय वता पळय स्टेशनार तो घेवन धाम धांव नाका हाण दिता हाका आश्चर्य जालें पयशे ना बूक जाले वटेन तेन्ना तो म्हणटा तें कशें तो म्हणटा म्हाका अशें देवाल एक इन्स्ट्रक्शन आयलें की अमक्या तो येता पळय देवान पळय अरेंजमेंट केलें तसलो विश्वास आमकां करपाचो आनी कत वयता आनी आमी मस्त वेळ पळयलें देव पुरा वेवस्था करता ते तशी एखादें तुमी मुखार वचता सो आज आमी हे भक्ती मार्गांत की हांतू कसलें सोडका म्हूण ना नाका जाल्लें ऑटोमॅटीक वता तें कशें जाता ही मेगेलो पायलो न्ही सो एकलो गेलो हें मेगेलो चड न्ही तो सोडून गेलो आनी केन्ना देवालयांनी तुमगेलें इंडिविज्युअल समज मिराबाईन केलें तेंच न्ही मिराबाईन केलें तेंच न्ही सो देखूच अशें कसलें पळय अकमहादेवन कशें केलें आनी कशें म्हणून पयलीं ब्लेम करतले तुमकां कोणी तरी गुड सर्टिफिकेट दिलें केन्ना अन्नान केलें ना मन तशें करी तशें ना केन्ना कसं सांगना करना जाल्यार मात सांगता तांणी सो हें कोणाक जाय पळय आमकां जाल्यार देवान एक दीस आमकां ब्लेम केलें माणसांन एक दीस म्हाका कांय सांगिल्लें ना की तूं अशें केलें ना तशें केलें म्हाका एक दीस सांगिल्लें ना पण संवसारीक लोक सांगूं शकता आनी सांगताच तूं तशें करयता अशें न्ही एक नांव आयकलां हांगाच तें नांव घेना सपरेट पुला बंगलो बांदून दवरला ताणें पुतांक झगडीन नाका पयशे सगळे एकालो म्हणटा अन्नान बांदलें 4 बेडरूम बांदून दवरता आशिल्लें ताणें बांदून दवरलो उपकार म्हणना तो आनी व्हड बांद कशें घेता ही मेंटेलिटी आमगे लागीं सो ताजे खातीर भक्ती वाडयात तुमी नाका चिंता पुरा सोडून वता सो ताजे खातीर आमी कशें करपाक म्हळ्यार ज्ञान वाडोवपाक भक्ती लिड्स टू ज्ञान ज्ञानान मागीर मोक्ष प्राप्त जाता आतां भक्ती जाल्या नंतर तुमकां गुरू प्राप्त जाता नेक्स्ट स्टेज कसं जालें गुरू प्राप्त जाता आनी मागीर ज्ञान कशें म्हळ्यार तो पूर्ण हें आसता परिपूर्ण जाल्लो आसता ज्ञानी कोण परिपूर्ण आनी खंयचे प्रकार वेव्स म्हणटा पळय समुद्रा वचून मेळटा तशें तो ज्ञानी समुद्रान वता एक जाता ते वेव्स पुरो एक जाता देव आनी
ज्ञानी डिफरंट नाही. गुरु ज्ञानी गुरु आणि ते इम्पॉर्टंट नाही. स्वतःशी मनुष्य एक वेळ सांगतो, समुद्रात जर होता तरंग वापस येणार तर तुम्ही एक वेळ देवाला गेलं वापस येणार सांगा. देवाला गेलं ना म्हणून वापस येत असता तुम्ही. देवाला वच का म्हणून द्यायला कसं कर का तुम्ही तुला कर का आणि कसं कष्ट असतील कष्ट कसं ना नाही. बट हे ऐकणं हे ऐकच की नॉट रिस्पॉन्डिंग ह्यां जर ऐकायला प्रॉब्लेम कसा. आता हांव सांगितलं ना पळया तुम्ही पैशा वशकत आसता कसं घेवचे वशकत आस की सोडचें नाही हांगा तुम्ही अशें धरून घेवन सोडना म्हणून कांय करचें पुराय आमी कशें घाल मातशें गट्टी धरून घेवन बसल्याची ते सोडना म्हणटात. म्हाका पयर एग्जांपल घेतला तर सोडचें तुमी करता. सोडचें कशें करता म्हळ्यार ते बरी टॅक्टफुली कोणाक हें जायना अशें करता आनी तें तुमकां सोडलें तें सोडना जाल्यार देव सोडता. तुमी सोडटा तुमकां भक्ती करपाक जाल्यार आसा पळय तें सोडत येता कडल्यान तुमकां. सो त्या देवाक तुमी कश्ट दिवं नाका. सो फायनली तुमी एक अशें कन्क्लुजन येवका की देवाक जर सोडलें आसा पळय खंयचें रियल न्हय म्हणून. जालें देवाक सोडल्यार खंयचें रियल न्हय. रियल आसलें कोण देव एकलोच. आनी पुरो आमी संबंध कसो कल्पन करून घेतला पळय ही इज माय ब्रदर काही ना शी इज माय सिस्टर आनी सो एंड सो ही इज माय सन. जालें ना पुराक म्हळ्यार स्टार्टींग आमी तेच घेतलेलें आसा. सो कम टू दॅट कन्क्लुजन खंयचे तुमी निर्णय येवका की म्हळ्यार मेगल म्हणून आसलो एकलोची आनी पुरो दिश्य कसो आसा पळय इट इज नॉट ए रियालिटी. कसन दिसना पळय तें रियल. देव दिसता की ना रियल तें आनी रियल की तुमी पळोवचें. आतां तुमी म्हणटा न्ही कसं मरे काल एक म्हणटा आज उलयता देवान कोणा मोस केल्ले आसा की काल एक आज एक देवान उलयलें कोणाला उलयलें काल उलयलें देव आज उलयता. आज उलयलें फाल्यां तेंचे उलोवचें. म्हाका कळटा हिंडलें ना आमकां ते जाग्या प्रॉब्लम आसा तो कसांग म्हण कितें म्हणल्यार काल आमी काल म्हणल्यार आतां उलयता म्हणलें आतां उलयलें फाल्यां तेंचे उलयता म्हणलें माय स्टेटमेंट वील नॉट चेंज. आय गॉट कन्विक्शन न्ही तशें आदी कशें जावपा म्हळ्यार ते चेंज जाता वच न्ही. देव कशें म्हळ्यार चेंज जायना. सेम कायंडनेस सेम ग्रेटनेस कळ्ळें सेम फेवर हें कोणालें क्वॉलिटी ना. आज हावस बापसूल सम एक्सटेंट उरना. कोण हांडीच पळय तो चल्लाय दोन समज सर कोण हाडलेल्या पळय भारी मोगाच न्ही दोन भांगरा सर हाडले ते खंय दोन ट्रीप व्हरून हाडलें कळ्ळें तो जाव येता पळयना तो बरो कारार कोण भोंवडायन हाडलें पळय तशें न्ही. ताका कशें म्हणटा म्हळ्यार देवाक श्रीमंत कोणाले आसा पळय ताका जास्त लक्ष दिवका म्हूण ना. देवाक लक्ष कोणा म्हळ्यार अनाथ कोण आसा कोण कश्ट आसा ताका लक्ष आसा आनी कोणा आमी तसो हेल्प करता पळय देव ताका पसंद जाता. सो त्या दृश्टीन आमी फस्ट घेतिल्लें आसा जनता जनार्दन सेव. सो लास्ट टायम उद्धवाक देवान सांगलें की भक्ती हीच एक युक्ती आनी शक्ती. देवाक कशी ट्रिक करता म्हळ्यार भक्ती ट्रिक यूज करता ताका भक्तीन अरेस्ट करता येता. युक्ती म्हळ्यार ट्रिक ते कडली आनी तीच शक्ती म्हणून आमी तें भक्ती मार्गार देवाक धरता. आनी भक्ती मार्गान तूं दोन प्रकार आमकां आराधन सांगिल्लें आसा. हें मुर्ती दवन बाह्य पुजा मागीर मानस पुजा म्हणून शंकराचार्यान सांगिल्लें आसा. गोत आसता ते पळय लोकांक जायना पळय लोकांनी करचें न्हय ती तशें योगी लोकां कडना ती. आतां खंयची पुजा आसूं बाह्य पुजा आसूं की आंतरीक आसूं म्हळ्यार आंतरीक पुजा करतना कशें करता म्हळ्यार तुमकां तो खंयचो देव आसा पळय ताचें तें रूप हांगा स्थित करून घेवपाक हृदयांत. आतां विष्णू आसल्यार शंकर गदाधारी गणपती आसल्यार तागेलें तें त्रिशूल तें परत संपलां.
खंयचे खंयचे देव आसा तशी आतां माणसां जातलें माणसां स्वरुपाक हांगा तें स्थित करून घेवका तें रूप तुमी हांगा पळोवका आनी मागीर आमकां षोडश उपचार पुजा सांगिल्ली आसा पळय आव्हान अर्घ्य पाद्य अर्चना अभिषेक नैवेद्य धूप दीप हे पुरा सर्व उपचारान करचे आनी ते अभिषेकान पुरा करतना ते वेद मंत्र कोणाकूच आसा वेद सूक्त की कोणाक संगत ना किंवा नाम पूजा चलता आतां कोणाक संगत ना गम गणपती आहे ना गणेशायन म्हणून ते करते ताका मंत्र गोत ना आतां एक दंता विद्मे वखद तोंडाक मस्त लोकांक गोत ना म्हण आमी कशी करता म्हळ्यार गणपती आहे मा ते गणेशान देवा पावता तें गणेश आनी गणपती वेगळे नाही ते एका देवा पावता म्हण तुमकां खंयचें सुलभ आसा ते हाजेर करचे आनी सर्व नाम आसा पळय दॅट इज व्हेरी इफेक्टीव ह्या गुण्याचें अशें कांय ना सो तुमकां खंयचें नांव येता ताचेर तुमकां षोडश उपचार द्वारा करता मंत्र द्वारा तंत्र द्वारा की नाम पूजा द्वारा तुम्ही देवाला पुरा पूजा करची आराधन करची सो तसं तुमी अभ्यास करून घेवका आनी ती पुजा केन्ना ती पावता तुमी केल्ली देवाक ताच्यान कशें जाता की म्हळ्यार भक्ती इम्प्रुवमेंट जावन तुमकां ज्ञान प्राप्त जाता आज तुमकां गुरू प्राप्त जाला म्हळ्यार तुमकां भक्ती ती पावल्या म्हणून आज पूर्ण प्रमाण भक्ती होय की नाही की दॅट इज अ डिफरंट थिंग भक्ती पूर्ण म्हणच्या ना अपूर्ण म्हणच्या ना आमकां भक्ती खंयची एक स्टेजाक पावल्या तुमगेर म्हणून गुरू प्राप्त जाला आज गुरू फर्स्ट करून जाता म्हळ्यार तुमगेर ती भक्ती आनी सिमेंटेड म्हणटा न्ही ती भक्ती प्रेमपूर्वक जावका म्हूण ते गुरू प्रयत्न करता तुमगेर ती भक्ती आसा पळय प्रेम रुपांतर जावका प्रेमांत कशें जाता म्हळ्यार देवाले वियोग जाल्यार तुमकां सहन जायना येताना कितले खुशेर येता पळय वचकाल बेजारान वताचे पळय की न्ही हांगासान खुशेर येता की ना केन्ना वच म्हण हाजेर येता की ना वच म्हूण सांगता वच म्हूण सांगता पळय बेगी वच बस चुकता पुरा खुशेर येताची आनंद येता आनंद सुरू वचन दुख्ख आसता म्हण मस्त लोकांक दिसता आमगेले कुळाक ते माणसान तसले एक एनवायरमेंट तसले एक बुद्धी दिले हांगा मागशी तुमी पळयला ते चेडूं हांगा आशिल्ले ते पयलीं आयले आमगेले गुट मेळकी म्हणून फस्ट ताणें इंट्रोड्यूस केलें म्हाका आमी हांगा आशिल्ले म्हणून मागीर म्हणून आमगेले गुट मेळ तुवें सांगलें हेत म्हाका तुवें म्हाका इंट्रोड्यूस मागीर म्हळ्यार सर असले एनवायरमेंट आसा न्ही आमकां खंयी मेळना तुमी दिल्लें जेवण आसा पळय आनी आमकां म्हळें तें समज तें म्हणून ते चेडूं म्हणटाची आमी हांगा देंविल्लें तुमी तें काम करचें आमच्या येता येता म्हणून आनी म्हज्या कडेन जाता म्हळ्यार तेन्ना येता आसतना हांव ते इम्प्लिमेंट्स घेवन वता आशिल्लो तेंच म्हळ्यार तें देर इज नो चेंज 8 वर्स जालें आनी तुमगेले निमित्त आमकां कितली पुरो प्रेरणा मेळ्ळी आमकां आज इतलें जावचें का तुमगेलें मस्त कॉन्ट्रिब्युशन आसा हांगा एंट्री जातना देवाला आमकां अस्तित्व कळटा म्हणटात आनी इतलो आनंद जाता आमी म्हणटाचे हांगा इतलो आनंद आमकां खंय ना सो हांव म्हणटा कशें म्हळ्यार तशें एक एनवायरमेंट बिल्डअप करता येताना संतोश येताची वताना आमकां दूख येता सहज येता म्हळ्यार कशें म्हळ्यार दूख कसलें येता म्हळ्यार देव येता म्हणून तें हे संबंद म्हळ्यार सादो संबंद न्ही आमगेलो नाल्यार बाग केलो पळय पयलीं घरा गेल्यार पुरो जाता पळय की न्ही बर्थडे केन्ना वता कोण रडूच घेता वचून वचून जालें हांगा तशें न्ही राव 5 मिनट राव कळ्ळें अशें लागून वतात ताणका वचून जाल वेळ जाता सो हें भक्ती पुजा तुमी श्रद्धेन केले नंतर मागीर तुमकां ज्ञान गुरू मेळटा तुमकां मागीर तो मोक्ष सो तुमी खंय म्हळ्यार पावता आसाची पुरा ज्ञानी म्हणून सांगता येना ते ज्ञानाची पुरा तुमगेलें गुरू लात आसात म्हळ्यार तुमी कशें म्हळ्यार सांगता हांगा पावल्याची हांगा ट्रिक कोण प्रयोजन ना थंय न्ही हांगा न्ही जाल्यार तुमी देवाला खंय वचचें जाना तुमगेलें हांगा सोडल्यार थंय वचचें न्ही तुमी म्हळ्यार कितें केलें म्हळ्यार देवान तुमकां हांगा दान दिलें हांगा सर्व प्रकार हें करून मागीर कशें मेळटा
बस म्हणत की ना म्हणत की दॅट इज लेफ्ट टू यू आणि डिसायड करता सो ते मोक्ष पद्दतीन प्राप्त करून घेऊ का. सो देव म्हणटा असं उद्धवाका कृष्ण तुम्ही कसं करा एक घरान तूं की शरिरान तूं हृदयान तूं की देवस्थान बांदता ते पर व्यवस्थित नगेले पूजा पुरस्कार करा भक्ती करा ज्ञान प्राप्त जाता मागीर तुमकां गुरू मेळटा मागीर मोक्ष प्राप्त जाता. मागीर तो मुखार म्हणटा आसा उद्धवा एक लक्षांत दवरा गुरूर कोण निंद करता देवाल कोण निंद करता पळय तो नाश जाता. तुम्ही गुरू लागीं उलयतना देवा लागीं हें करतना केअरफूल उरता एक अपशब्द आमगेल्या तोंडांतल्यान येवनी. आनी तुमी आनीक लक्षांत दवरता सर्व मेगेल आदिनस म्हणलें काम हरी सर्वोत्तम म्हणल्यास पळय आतां सृश्टी करता म्हणून ब्रह्माक केलें बट फायनली तोच पालन करतलो तोच आनी लय करतलो ईश्वराक कळ्ळें दिखार तशें तिनी पळयतलो तोची म्हळ्यार श्रीहरी सर्वाक तोच कार्य तागेलें निमित्त परत चलता आसा. आतां म्हाका बस करायला ताणेंची गुरू ब्रह्मा गुरू विष्णू एक गुरू ब्रह्मा गुरू विष्णू केलें ताण न्ही आमकां तागेले संकल्प प्रमाणे जालें. सो तुमी आयज हांगा बसयले तागेल्या संकल्पा प्रमाणे तुमकां स्वतंत्र बुद्दीन तुमी हांगा बसयले नात तें देवाक तुमी मस्त हें करता ग्रेटफुलनेस तुमी दाखोवता खंय म्हळ्यार खंय खंय पडत आशिल्ले आमी खंय खंय टायम पुरो वेस्ट करता आशिल्ले आनी परत परत येवचे वच आमगेलें चालूच आशिल्लें. सो श्रीहरीच फायनल म्हणून यू कम टू द कन्क्लुजन. आनी मागीर तो म्हणटा उद्धवाक हे उद्धवा हें देह जड जड म्हणल्यार फातरा बरी कळ्ळी फातरार संवसार आसा की ना ते म्हणटा संवसार आसा की ना तो म्हणटा हें शरीर जड म्हळ्यार ताका संवसार ना. सेकंडली तो म्हणटा जीव स्वप्रकाश ताका सेल्फ इल्युमिनेशन म्हणटा न्ही तो प्रकाश आसा ताका संवसार ना. आनी हरी स्वतंत्र आशिल्ले निमित्तान ताका संवसार ना. फातराक संवसार ना उदकाक संवसार ना हरीक संवसार ना की ताचो फायनल संवसार सोडयतलो तो संवसार पडतलो न्ही तो कोण पडल्या पडल्यान तो ताका सोडयतलो तो आनी जीव आसा न्ही हरील अंश आशिल्ले नंतर तो स्वतंत्र आसा ताका संवसार ना. मागीर आतां प्रश्न येता उद्धव म्हणटा आसा देवा तरी संवसार कोणाक तुका न्ही तुका न्ही म्हाका न्ही संवसार कोण म्हणटा व्हेरी इंट्रस्टिंग क्वेश्चन घालता देवा संवसार म्हूण कोणाक केला तुमी